Like, subscribe, and get notified. Puran farming, or Puran Sheti, the ancient, eco-friendly, and primarily organic method of silt-based agriculture practiced in Goa is being revived after nearly 30 years. 4 places have been selected, and this year, these areas have been cultivated with the help of school children. Puran Sheti was practiced on the Mahadai riverbank in Sattari, Bicholim and Ponda talukas. This traditional system utilizes nutrient-rich silt deposited by rivers during monsoon floods to cultivate paddy without conventional plowing or chemical fertilizers, making it a sustainable, though now rare, form of agriculture. Here's the story. शेकड्यांनी वर्सां परंपरा आशिल्ली ही पुरण शेती जी फाटली 20-25 वर्सां फाटीं बंद पडलेली. त्याची कारणां वेगळी आसा, कारण बंधारे हांगसर जाल्ले, बंधारे जाल्ल्या कारणान पुरणेची जमीन जी ती सबमर्ज जाली, ताका लागून पुरण शेती सोडली. 2005 पुरण शेती कमी कमी जाली आणि 2014 आमी ज्या जाग्यार आसा दुऱ्याची कोणी ते निमाणी पुरण जाल्ली. पूण चडशे आनी 2005 उपरांत पुरण शेती सोडली. तशेंच फक्त न्हय म्हादय न्हंयच्या तडीर न्हय तर म्हादय न्हंयच्या बाकीच्यो उपन्हंय आसल्यो, ती मागीर रगडा न्हंय आसूं, नानोडेची न्हंय आसूं, वेळसाची न्हंय आसूं आनी इवन वाळवंटी न्हंय आसूं, ह्या सगळ्या न्हंयांचेर पुरण शेतां जाताली. म्हणटकच ही पुरण शेती परत पुनर्जीवीत करची असो एक विचार आयलो. तुमकां खबर आसा 2023 आनी 2024 वर्सां आमी ह्याच दुऱ्याच्या कोणीच्या तडीचेर आमी पुरण शेत त्या वेळाचेर केल्लें आनी ताका बरे तरेन ते पिकलेलें. परत एकदा 1 वर्साचे गॅप जाल्या उपरांत आमी परत असो विचार येयलो की आमी हे पुरण शेत 4 कडेन करचें म्हणून. त्या अनुशंगान ह्या दुऱ्याच्या कोणीचेर या तार वाठारांत आमी पुरण शेत अंदू वर्सां करतात, मोठ्या प्रमाणात करतात. तशेंच आमी शेर सावड्डे थंय आनी एक पुरण आमी करपाक घेतल्या. त्याच वरान काल आमी एक पुरण शेत रोपलें जे 30 वर्सां पुरण शेत जावंक नासलें. अशें साठरे गांव जो आसा त्या साठरे गांवाच्या लोकांक घेवन आमी पुरण शेत थंय केलें आनी ते काल आमी रोपून येयलें. आनी चवथी खूब म्हत्वाची पुरण जी आसा ती वाळवंटी न्हंय, जी सांखळे आनी सांखळेसून सकयल आमोण्या आमकां म्हादयक मेळटा वा मांडवीक मेळटा. त्या वाळवंटी न्हंयच्या तडीचेर आमी आनी एक पुरण शेत करता. म्हणटकच अंदू वर्सां आमी 4 म्हत्वाची पुरण शेतां करता. ताचो उद्देश एकूच, जी आमच्या जाणट्यांनी जी परंपरा आमकां हांगसर आसली हे सगळे व्हांवून येता ते रेंव काडून, कुशारे काडून, फातर काडून, शेकारो काडून, तळ करून तेजेर झाडाची पानां ताळे घालून मागीर तेजेर भर मारून पुरण शेत करपाक, आनी ती ऑर्गेनीक आसा. आमी आयज आसा तार सत्तरी हांगातल्या दुऱ्याची कोण ह्या भागान. तर हांगासर जी पारंपारीक जी शेती करी आसली तांकां पुरण शेती अशी म्हणटात. तर ती फाटल्या 30 वर्सां पासून बंद आशिल्ली काही कारणाक लागून. सो ती पुनर्जीवीत करपा खातीर प्रकाश पर्येकर सर यांनी पुढाकार घेतला आणि गोवा युनिव्हर्सिटी यांच्यानी पुढाकार घेवन ही पुनर्जीवीत केली, जेणे करून आमचे यंग जनरेशन आसा, भुरगे आसात, स्कुलाचे भुरगे आसात, तांकां पुरण शेती बद्दल आवड निर्माण जावंक जाय. ते शेत कितें आसता, कशें आसता, कित्याक करपाचें ते करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आणि ह्या पुरण शेती बद्दल सांगपाचें म्हटल्यार ही जी न्हंय पावसाच्या दिसांनी पालापातोळा व्हांवून हाडटा, ते पालापातोळा एकत्र करून आणि नॅचरली जे जमनींतलो वापसा जो आसता तेजेरूच ही शेती केली वयता. ही पूर्णतः 100% ऑर्गेनीक शेती जाल्लेली आसता. थंय कसलेच तरेचे खत घालनात. हांगातलो रेबो, हांगातले कुशारे घालून आमी पुरण शेत करता आनी तेजे डबलीन ताका पीक येता. म्हणटकच अशी ती फार्मिंग जी आसा, जी ट्रेडिशनल आसला, ती अंडर इंडियन नॉलेज सिस्टमा अंतर्गत येताय. हे जे परंपरेन केली पुरण शेती, जी टॅक्नीक जी आसा ती टॅक्निकेचे सुरवाते पासून निमाणे मेरेन हार्वेस्टिंग करता, जे लुवता मेरेन आनी मळटा ते मेरेन, आनी तेच्या मुखार ज्यो प्रक्रिया आसा त्या सगळ्या प्रक्रियांचे आमी डॉक्युमेंटेशन करपाचें आसा. ह्या डॉक्युमेंटेशन आमी फोटो डॉक्युमेंटेशन करतले, ह्या डॉक्युमेंटेशन आमी व्हिडिओ डॉक्युमेंटेशन करतले आनी बऱ्यांतले बरी एक व्हिडिओ डॉक्युमेंटेशन करून सगळ्या लोकां मेरेन ते आमी पावपाक सोदतात. तशें आमकां सरकाराकूय आमी सांगूंक सोदता ही पुरण शेती आहा तेजें जतन जावचें. तेजे खातीर तुमी शक्य जाता तुमकां बरी स्कीम करा. आनी हे थळावे लोक जे आसा, आतांच्या पोटार जगपी लोक जे आसा, जे एका काळाचेर फक्त पुरण शेताचेरूच लोक जगताले. तुमकां खबर आहा की सत्तरी वाठार जो आसा दोंगराळ वाठार आसा, फक्त नाचणे आनी बाकीचे शेत जाताले हांगा. आमचे कडेन चड भात शेती ना. म्हणटकच ही भात शेतीचे पुनर्जीवीत जावचें आनी ही जी परंपरा आमी हांगसर घालून दिल्या ती परंपरा फुडें चलची. जी परंपरा आसली ती पूण नव्यान आमी पुरण शेत करूंक सोदता, ती पुरण शेत ह्या लोकांनी करची असो आमचो एक उद्देश ताच्या फाटल्यान आसा. म्हणून हांगसर आमी ही पुरण शेत करपाक आमकां एग्रीकल्चर झोनल ऑफिसर जो आसा विश्वनाथ गांव तेजो आमकां सपोर्ट आसा.
तशेंच गोंय विद्यापीठाच्या मार्फत आमी पुरण शेत करतात आणि आमी एक प्रपोजल आमकां गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशनाक घातिला. म्हाका दिसता ते आमचे प्रपोजल मान्य जातले. ते जर जालें जाल्यार तेंचे आमकां सहकार्य आमकां हांगसर मेळटलें. म्हणटकच फोटो डॉक्युमेंटेशन सांगलेंच तुमकां आनी मागीर व्हिडिओ डॉक्युमेंट तेज्या भायर आमी लेखीत स्वरुपान हें सगळें पुस्तक रुपान आमी लोकांचे मेरेन पावोवपाचो आसा. हें जर जालें जाल्यार खूब बरें जातलें, कारण ही कैक वर्साची जे इतिहास आसा तो इतिहास पुनर्जिवीत जातलो. कारण विषमुक्त भारत ही जी संकल्पना आसा केंद्र सरकारांची त्याच्या खातीर ही खूप मोठो वांटो घेता. कारण प्रकाश सरान सांगल्या प्रमाणे फाटल्या 30 वर्सां पयलीं 500 सुमार पुरण शेती लोक करताले, तर पयल्या वर्सा तेंच्यांनी 1 पुरण शेती केली आनी अंदू वर्सा 4 पुरण शेती करतात. की हांगा तार सत्तरी हांगासर 3 आसात आनी एक सायट्रें अशी तेजी काल लागवड जाल्ली आसा. सो ही पुरण शेती करपाक बाकीच्यांनी सुद्दां अवश्य भेट दिवची आनी आपल्या ज्या भागांत जर ऑर्गेनीक शेती पुरण शेती जर करपाचो जर प्रयत्न करूंक मेळटा जाल्यार तो निश्चित तेंच्यांनी करचो, जेणे करून विषमुक्त भारत आणि सस्टेनेबल एग्रीकल्चर ही संकल्पना जी आसा ती खरोखरच आत्मसात जातली. देव बरें करूं.